कारण आयज लोकांचो भरपूर सपोर्ट आसा आनी हांव मेन म्हणजे म्हाजें नांव जें आसा तें संजय उर्फ प्रकाश गावडे कळ्ळें तुका। आमकां जे पार्टीन तो कॅन्डिडेट जो दिल्लो आसा ते समीक्षा वामन नायक आनी दुसरे आमकां आमचो जो पार्टीचो कॅन्डिडेट दिवपी जो आसा तो आमचो विश्वजीत राणे बाबा आमचो आनी आमची भारतीय जनता पार्टी ही आमकां कॅन्डिडेट हेंच्यांनी बरोच चूज करून दिल्लो आसा आनी तेका जो सपोर्ट जो आसा तो सगळ्या लोकांचो आसा, सरपंचाचो आसा, आमचे आबा झेडपी तेजो आसा, बाकीच्या पंचाचे आमच्या सगळ्या हांगा कातरांतल्या खरे गांवच्या पंचाचो सामको फूल सपोर्ट आसा। इतलो लोक आयज आसा की म्हाका सांगूंक हांव गडबडीनूच सगळें आसा आतां, कित्याक म्हाका सांगपाक इतली उमेद दिसता की सगळ्या लोकांक पळोवन हांव जिखलेल्या भशेन म्हाका दिसलो। म्हणजे जे कितें आमचे जेल्ले आसा हे कॅन्डिडेट दिल्लो आसा तो खरेंच विन जालो असो आयच्यान हांव तुका सांगता। कित्याक आयज चवथो दीस आसा, ज्या चवथ्या दिसान जे कितें राग रुसवो सगळे आसले तितले सगळे मोकळे जाले आनी जे लोक आमचे जे सपोर्टर आमचे बाबाचे जे लोक आसा ते सगळे लोक येवन आयज विजयाचो झेंडो घेवन भोंवता। तेन्ना आमी निश्चित आमी ह्या आमच्या समीक्षा नायकाचो जो विजय करतले ते 100% विजय करतले हे सांगून हांव दोन शब्द सोंपयता। मारुती देवाक नमस्कार करून हांगासर जमलेल्यांक सगळ्यांक म्हाजो नमस्कार। हांव झेडपी उमाकांत गावडे। म्हाका बाबान पयलीं चूज केल्लो झेडपी उमेदवार म्हणून, तसोच आतां समीक्षा नायक हेका चूज केला। तेन्ना सगळ्यांनी आमी म्हाका सपोर्ट केल्लो, तसोच सगळ्यांनी भरघोस मतांनी ताका सपोर्ट करुया आनी विजय करून हाडुया। धन्यवाद। आज ह्या कॉर्नर मिटिंगेन आमकां आमी दिल्ले बाबा विश्वजीत राणेन जो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा आमचे समीक्षा नायक, त्या समीक्षा नायकाक आमी पूर्ण पैकी बऱ्यापैकी वळखतात, कारण आमच्या संस्थेनी खूब पद्धतीने काम केल्लें आसात। सम्राट क्लबान ते काम करतात आणि तेजी जी धडाडी आसात, तेजे उलोवपाची जी पद्दत आसात त्या पद्दती प्रमाणे बाबान कॅन्डिडेट चूज केला व बरोबर चूज केला अशें आमकां तरी दिसतात। आणि तेच्या फाटल्यान आमचे बाब संजय गावडे सरपंच ह्या नात्यान तेजे बरोबर वावुरतात। तशेंच आमचे आबा झेडपी हेय त्यांच्या बरोबर फाटल्यान आसात आणि हो विजय नक्की आसात। आणि जेन्ना जेन्ना ह्या मारुतीच्या पटंगणान जो उमेदवार येवन गेला आणि ताका आमी सांगणें केलां तेजो विजय हो नक्की जालात। आणि बाय समीक्षा तुजो विजय हो नक्की आसात। तुका फुडली विजयाची परबी आमी हातांत दितात आणि तुजो विजय जालो म्हणून तूं बिंदास्त तुवें भोंवपाचें, कांय चिंता करपाची गरज ना आणि बाबाच्या आशिर्वादान तुजो विजय जालो। धन्यवाद। नमस्कार। आयज आमचो प्रचाराचो उजगांव गांजे जिल्हा परिशदेच्या प्रचाराचो चवथो दीस आनी आमच्या बरोबर आमचे उजगांव गांजेचे अत्यंत धडाडीचे अशे सरपंच आमचे मानादीक संजय गावडे, त्याच बरोबर आमचे आतांचे जिल्हा परिशदेचे सदस्य जेणी उजगांव पंचायतीच्या 12 वार्डान आपल्या पद्दतीन आनी जो जिल्हा पंचायतीचो फंड आसा तो फंड हाडून जाता तितक्या बऱ्या पद्दतीन काम करपाचें तेणें आपल्या मार्फत केलां। म्हळ्यार तेंचे आबाचे आमच्या जिल्हा पंचायती उजगांव ही अत्यंत व्हडली जिल्हा पंचायत आसा आणि त्या जिल्हा पंचायतीन ताणें भरपूर अशें काम केलां। सो उमाकांत गावडे आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य आसा, त्याच बरोबर आमच्यो कॅन्डिडेट समीक्षा नायक। आमकां पूर्ण विश्वास आसा की ह्या म्हणजे प्रत्येक वार्डान ज्या वार्डान आमी वयता तेन्ना आमकां 300 ते 200 कार्यकर्ते हे आमचे आसतात आणि त्याच प्रमाणे जर आमी पळोवपाक वचत जाल्यार न्ही आमची विक्ट्री ही 101% शुअर आसा। पण आमी सरपंच जावं, आमचे जिल्हा पंचायतीचे सदस्य जावं किंवा पंचायत मंडळ जावं आनी आमचे कार्यकर्ते जावं, आमकां मेजॉरिटी कशी मेळटली आनी 100% मेजॉरिटीन आमी आमचे समीक्षा नायकाक कशें विन करपाचें त्या दृश्टिकोनाचेर आमचें काम चालू आसा। हांव आमचे प्रचाराचे दीस अजूनही आसा। हांव प्रत्येक उजगांवच्या आमच्या नागरिकांक विनंती करता की आदरणीय विश्वजीत राणेचो जो दृश्टिकोन आसा आणि तेंचे विजन फॉर उजगांव आणि विजन फॉर सत्तरी आसा, एकंदरीत डेव्हलपमेंट आमकां खबर आसा की तेंच्या कडेन आरोग्य खातें आसा, नगर विकास खातें आसा, त्याच बरोबर वन खातें आसा, महिला बाल कल्याण